दरेक घरांत ग्रीन एनर्जी गोयचे रूपांतर करून आता ग्रीन एनर्जी गोयांत हाडपाचो विचार मिनिस्टर ऑफ स्टेट श्रीपाद नायक हांचो आसा। सद्याक गोयच्या किनारपट्टींचेर विंड मिलांची स्थापना करप शक्य आसा काय ना हाचेर प्रयत्न चालू आसा। तशेंच सगळ्या तालुक्यांनी एक तरी गांव पुरायपणान सोलर विलेज करतले, जातून दर एक घरांत सोलर पॅनलाची स्थापना करतले असो विचार मिनिस्टरांनी मांडला। त्यान पयलीं पंचायती आनी अंगणवाडी पुरायपणान आमकां सोलर करचे पडटले, त्या खातीर केंद्र वा राज्या वतीन सबसिडी मेळटली। शेवटाक जे लोक हाचो वापर करतले तांकां 10% कर्ज दिवचो पडटलो। भाऊ, आज एक स्टेटमेंट आलं आसामचे सीएम आसा न्ही, तेंच्यांनी VIP एक कल्चर एंड करपा खातीर जे पावर बील आसा स्वताचे ते आपूण आपल्या खर्चान भरतले, गव्हर्मेंटाचे घेवचे ना म्हणून असो एक डिसिजन जाला तेंचो। तो कशा तरेन पळयता? आणि तेंच्यांनी गव्हर्मेंट बॉडीज बरोबर आसा आणि तेंच्यांनी बाकीच्यांनी भरपाक सरकारच्या जीवनात बोध कमी जातलो प्रत्येकान। आज आमी फॉर एक्झाम्पल हांवें कितें केलां, म्हणजे दिल्ली बंगल्याचे पूर्ण सोलर करून घेतले केन्ना 10 वर्सां पयलीं, आणि आज सोलरची हातूंतल्यान उरता ती हे म्हजी गरज भागता उरली सरकारच्या ग्रिडाक वता। हे जर प्रत्येकान केलें न्ही, इवन हांवें प्रायम मिनिस्टराक बरयल्लें बी की हांवें अशें केल्लें आसा। दिल्लीचे सगळ्या मंत्र्याच्या मिनिस्टराचे मदीं सोलर बसयली जाल्यार हो खंय तरी खर्च कमी जावंक शकता आनी आमकां क्लीन एनर्जी मेळूंक शकता। गोंयांत हांवें कितें करप? हय, डेफिनेटली हे सरकार हांव उलयतलो आतां म्हणजे तशी स्किमी आसा त्या माध्यमातून सोलराचो आनी रिन्युएबल एनर्जीचो वापर जास्त केल्या नंतर खंय तरी आमची इलेक्ट्रिसिटी सेव करप आनी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस जावप अशें तेजें हें आसा। त्यामुळे तो प्रकार आमी करपाचे हातूंतल्यान फुडें वता। विंड एनर्जी बाबतींत आमी सर्वे करूंक लायला गोंयांत खंय खंय विंड मिल बसूं शकता। एक खांबाची हें फॅन आसता तेजेर एक करूं शकता। आमकां एक फुडले 3 म्हयन्याक ताचो रिपोर्ट मेळटलो। GEC कडेन एक बसयल्लो फोण्या, तो तेन्ना जावना अजून तेजें एक हें आसा पळय न्ही, त्या हातूंतल्यान वाऱ्याची ताकद कितली आसा ते सर्वे करतात ते, आनी त्या हातूंतल्यान ते बसयतात आनी तेचे परत एकदा सर्वे करून लायला। लोकेशन कोस्टल लायन आसा पयलीं आमची कोस्टल लायन, त्या कोस्टल लायनीचेर काणकोण पर्यंत बेतूल हेवटेन मोजी हे हांगा जावंक शकता अशी तेंचे अंदाज जाता। ती सर्वे केल्या नंतर आपण दुसरी आनी तुमी मीटिंग आसली थंय डिस्कस जाला हो इशू काणकोण घालपाचे। ना हांवें आतां पयलीं सर्वे करून लायला, जेन्ना सर्वे जर हें दिता रिपोर्ट बरो आयला जाल्यार तें करपाचें। पण पयलीं गोंयांत घाल्ले घातलें म्हणटा म्हाका काय खबर ना, पयलीं घातलें आसतलें पण ताची योग्य पद्दतीन हें करूं ना, ताची हाताळणी करूं ना। आनी एक प्रपोजल स्टेट गव्हर्मेंट आसा तो म्हणजे पणजे सिटी आहा ती सोलर सिटी करूंक शकता, सगळ्या बिल्डिंगेचे सोलर करूंक जाय। कॅबिनेटान केलो सो तेका आमी आमच्या हातूंत हो विशय मांडटलो की येणाऱ्या काळात न्ही आमी पंचायत जी आहा पळय, म्हणजे प्रत्येक तालुक्यान एक पंचायत हो सोलर पंचायत सोलर गांव एक पंचायतीचें पॉप्युलेशन सोलर करप, एका डिस्ट्रिक्टाक एक तालुका सोलर करप, फूल तालुका अशें जर केलें जाल्यार ही जागृती लोकांक वाडटली। पहिली गोष्ट म्हणजे आमी बालवाडी अंगणवाडी आनी पंचायत ह्यो सगळ्यो सोलर करूं शकतात आनी ताजे नंतर संपूर्ण गांव हो सोलर करपाची योजना जी आसा ती योजना आतां फुडें हाडपाचो प्रयत्न जाता। हांव तुमी सिंगिलिटीकान म्हणून स्कीम सांगली पळय तेजे कशें कितें आसता तुमी जो स्कीम सांगली पळय सोलरा खातीर सगळ्या सेंटराची काय ती सेंटराची ताका भरपूर सबसिडी आसा। सूर्य घर म्हणची योजना येतली आतां चालू ऑलरेडी जाल्ली आसा आनी तातूंतल्यान स्टेटीची सबसिडी मेळटली आनी सेंट्रलाची सबसिडी मेळटली आनी तातूंतल्यान जावन पडटलें एक 10% इन्वेस्ट त्या घर मालकान करचें पडटा। सूर्य घर म्हणजे प्रत्येक घराचेर सोलर दोन्ही सबसिडी आपल्याक हय दोन्ही मेळटा। सेंट्रल प्रोजेक्टाक दोन्ही राज्याची सबसिडी मेळटा हाजी मेळटा, ते राज्याचेर अवलंबून आसा। रिन्युएबल एनर्जी स्टोरेज कॅपॅसिटी कितें हय वाडयता हय आमकां तो जवळ जवळ ह्या सगळ्या हातूंतल्यान 2030 पर्यंत 100 मेगावॉटाचेर आमकां एक टार्गेट आमी दवरलेलो आसा। मिनिस्टर या